कोरोना रे कोरोना, तूं रोग कितें तें अजून आमकां तुजो अंदाज येवना. कोरोना जाल्यार कितें जातलें हें अजुनूय आमी सारकें समजून घेवना. टी व्ही दीस रात देशाची आनी जगाची परिस्थिती दाखयता. टी व्ही दीस रात देशाची आनी जगाची परिस्थिती दाखयता. फेसबूक वॉट्सॅपाचेर तरातरांच्यो मॅसेजी आनी व्हिडियोज येतात. आमचो पंतप्रधान आनी त्या देशांनी आशिल्ले आमचे भाव आमकां परते परते उलो मारता. CM, दोतोर, पुलीस, मिडिया, पत्रकार आड्डोन आड्डोन आमकां सांगता, तरी आसतना आमकां कशें कळना. काल एक दीस आमी घरांत रावले आनी 5 आयदनां वाजयलीं आनी आमी भायर धांवले. आरे हो रोग भायर गेल्यार गर्दी केल्यार जाता हें तुमी कशें विसरले? लक्षांत घेयात, ह्या रोगाक उपाय ना. जालो जाल्यार मरणा शिवाय पर्याय ना. हो रोग जाल्यार कितें जातलें खबर आसा? लक्षांत दवरात, हो रोग जालो जाल्यार कितें जातलें खबर आसा? जाल्ल्या मनशाक एक तर हॉस्पिटलान मरणा खातीर उडोवचो पडटलो. आमकां नदर सुद्दां घालपाक मेळचें ना आमच्या मनशांचेर. आमकां नदर सुद्दां घालपाक मेळचें ना आमच्या मनशाचेर. मडे सुद्दां लासपाक आमकां कोण येवचो ना. हो जालो जाल्यार मनीस घरांतल्यान हो रोग आमकां सगळ्यांक लावन गेल्या शिवाय सोडचो ना आनी पुराय फॅमिली काबार जाल्या शिवाय आमी रावचे ना. तरी आसतना आमी हाका सिरियस घेना. भायल्या देशांनी किडी मुयो कशे लोक मरतात आनी थोडे भाव थंय आशिल्ले आमकां फोटो आनी व्हिडियो धाडटा, तरी आसतना आमी कित्याक समजून घेना? इतले भितर थोड्यांक पडलां आपल्या पोटाचें. इतल्या भितर थोड्यांक पडलां आपल्या पोटाचें. बंद कित्याक वाडयलो गोंयान ते विचारता. आतां आमी कशें जगपाचें? आरे 3 सदचे परस मातशें कमी खाल्ल्यार आमी मरतले काय? इतली वर्सां आमी फक्त जेवपा खातीर जगले. आतां थोडे दीस फक्त जगपा खातीर जेवया. इतलें सांगून सुद्दां आमी परत बाजारांनी गर्दी करतात. मोटरसायकलींनी घेवन आतांचे भुरगे नवे पिकनिको करतात सुटयो आसा म्हणून. देवळांतले उत्सव सरकारान सांगून सुद्दां आमी जाण्टेले करपाक धांवतात. अरे पापियानो, जितें आसल्यार हें सगळें आमी फुडल्या वर्सा मोठ्या दबाज्यान करुया. जे दोतोर पुलीस उलो मारता तांकां आमी सपोर्ट ना करूं. निदान घरांत रावून तेंचें काम तरी आमी सोंपें करुया. भावान आनी भयणांनो, उपकार करून आमी काळजी घेवया. मॅडिकलान खूब फुडें आशिल्ले देश ह्या रोगा फुडें हल्ल्या, कारण तेणी आमी आतां जी पळय निश्काळजीपणां करता तशी केल्या म्हणून थंय लोक किडी मुयो कश्यो मरपाक लागल्यात. आमचेर जी परिस्थिती येवची न्ही जाल्यार मातशें हाजेर विचार करुया. आमचेर ती परिस्थिती येवची न्ही जाल्यार मातशें हाजेर विचार करुया. आनी हो कोरोना जावचो न्ही म्हणून थोडे दीस व्हडलें कांयच करपाक नाका. फक्त जें कितें घरान आसा तें खावन जेवन पेजे निवळ पिवन घरानूच रावया. आनी ह्या कोरोनाक सासणाचो धांवणया आनी सुखी जीवन जगुया. धन्यवाद.